भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 244 दिसाची 244 दिसाची बासोणी आज या सकाळीच्या वेळार आमकां म्हणटा. माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 21 ओळी 27 म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 27 म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या अधीन दिल्या. पळय उतार म्हणटा म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या अधीन दिल्या. जेजू म्हणटा सर्व वस्तू म्हज्या अधीन दिल्या. सर्व वस्तू जेजूच्या हाताखाल आसा. परतून देवाचे उतर म्हणटा की म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या अधीन दिल्यात. म्हज्या अधीन दिल्यात. आज परतून धर्मदूताच्या कृत्यान 24:12 म्हणटा की कित्याक जेजू शिवाय दुसरे खंयचेय नांव मनशाकुळाच्या सुटकेक आनी सडवडेक ना. मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां बाच्या वेचे आमकां गुण करचे आमकां बरेपणाचे आमकां शांती दिवचे समाधान दिवचे भलायकी दिवचे हाताखाली काम पोंता पावूंक आज आदार दिवचे एक नांव सगळ्या मनशा कुळाक तेच जेजूचे जेजूचे जेजूचे. कित्याक म्हणल्यार बापान सर पदवी आपल्या पुता जेजूच्या हातान दिला. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा आमी ताका अर्घ दिता आसतना सोम्या सर पदवी तुज्या हातान आसा. कित्याक तूं पदवे दाळ तूं काकू दाळ तूं मैमेवून जावन आसाय. सर पदवी तुज्या हातांत आसा. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा. मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 21 ओळी 28 म्हणटा की येया म्हजे सरशीन तुमी समेस्त कश्ट केला न्हू. येया आयच्या दिसा म्हजे सरशी तुमी समेस्त कश्ट केला न्हू. कित्याक बापान सर म्हज्या पदवी आज म्हज्या हातान दिला. कितली आज सगळी पदवी म्हज्या हातान आसा. त्या खातीर जेजुआ प्रमाणे शुभ वार्ता 14 म्हणटा की म्हज्या नांवान जे कितें मागताय ते आज तुका मेळटलें. तुका मेळटलें. जे कितें म्हज्या नांवान मागताय ते तुका मेळटलें. आमची अंतस्करणां समेच्या समर्पण दिव्या एकडे आमचे दोळे धांपया आनी अर्घा दिव्या ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया आमी ताका. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. सर पदवी आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या हातान तुवें सोंपयले. जेजू क्रिस्ता द्वारे आज बाचावी सुटका सडवण आमकां लाभोवन आसाय.
बापा तुझ्या अगणिक मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता, तुझ्या वर्त्या काकुती खातीर तुका आमी अर्घ दिता, तुझ्या विस्वासीपणा खातीर ह्या सकाळच्या वेळा तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा आनी तुका दिनवस हर एक दीस आमची जतन करता आसय, आमचे दया दाखोवन आसय, आमचो मोक्कर नासय, आमकां राखोवन आसाय आनी आमकां सांबाळन आसाय. त्या तुझ्या अगणित मोगा खातीर आज काळ जाता तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटा की आमकां मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 इकडे वाचया. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 इकडे वाचया आमी. येया म्हजे सरशी समेस्त येया तुम्ही कष्ट म्हजे केल्यानो. सरशीन तुम्ही समेस्त कष्ट केल्यानो. आज कष्ट सगळ्या मनशाकुळ जिवितांत कष्ट आसा. ग्रेस्तांकी कष्ट आसा, दुबळ्यांकी कष्ट आसा, पयशे आसतांकी कष्ट आसा, पयशे नातलांकी कष्ट आसा, भुरग्यांकी कष्ट आसा, वडिलांकी कष्ट आसा, माध्यम वर्गाच्या लेगीत कष्ट आसा. आज हर एकल्याच्या जिवितांत हे कष्ट आसा. कष्ट नातलो म्हणलो व्यक्ती ह्या संवसारांत कोणूच ना आनी कोणूच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू आज हे आपुरबायची टेस्टिमनी तुमी आयकतल्या. 14 वर्सां थावन ह्या कुटुंबां भुरगे नातले, मोती समाधान नातले आनी इराऱ्यान बुडून आसले. जेन्ना देवाचे उतार तांकां मेळ्ळे तांचे घर एक मागण्याचे घर तांणी करून घेतले. मागणे ताच्या जिवितांत वर्ते जाले. देवाची उतरां ती बळवंत जाली. आज हर एका वायटांत जिवित सुटका हर एका दिसा जेजूचो आदार तांणी मागले. म्हज्या मोगाच्या आपुरबायची टेस्टिमनी आयकतना कळटा की 14 वर्सां उपरांत देवान आमच्या जिवितांत हे भुरग्यांचे देणे दिले. 14 वर्सां उपरांत आमच्या दोळ्यांत दुखां त्या सुम्यान पुसून काडली. 14 वर्सां आमी कश्टाल्याली. 14 वर्सां उपरांत हे संतोषकाय, समाधान, खुशालकाय ते देवान आमकां प्राप्त केली. पण एकडी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 वाचया आमी. येया म्हजे सरशी समेस्त तुम्ही कष्ट केल्यानो. समेस्त कष्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो. हांव तुमकां आज विशय 14 वर्सां उपरांत हे भुरग्यांचे देणे दिवन जेजून तांकां विशय दिलो, समाधान दिले. 14 वर्सां आमकां भुरगीं जाता की ना की म्हळ्यार कावजणी तांच्या जिवितांत आसता जावं फुरो. 14 वर्सां भुरगीं नातले पळोवन आनी वाजडीत आसात की आसताले की म्हणून हे भिरांत तांच्या जिवितांत आसती जावं पुरो जाल्यार देव मनशाची काळजां पळयता. किर्तनांत 21 वर वळी 2 म्हणटा. साम चॅप्टर 21 वर्स 2 म्हणटा तुझ्या काळजाचे अत्रेक म्हाका कळीत आसा. मोगाचे ह्या सकाळच्या व्हडा संख्यान तुम्ही हर एक दिसा देवाचे उतर आयकोन आसा, देवाच्या उतराचे भरोसो दवरून आसा, देवाचे उतर पातयेवन आसा. आज देवाच्या उतराचे वयर आयचो दीस तुम्ही सोलोंक प्रयत्न करन आसा. मात्र न्ही कितले मागण्या तुवें बळवंत जाला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या काळजाची आज अत्रेका देवाक कळीत आसा. कित्याक देव विस्वासी तुमची काळजां म्हजी आनी तुझे काळीज पळयतलो. देव तुझ्या काळजान कितें आसा, कितें जाय, खंय सांपडोन आसय, आज खंयच्या कश्टान आसय, हे सगळे त्या सम्याक कळीत आसा. त्या खातीर आज म्हणटा की येया येया म्हज्या सरशीन तुमी समेस्त कश्ट केलो न्हू आनी वचन वयतलो न्हू, तुका गळयतलो न्हू. येया म्हज्या सरशीन. परतून म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 21:18 म्हणटा की ये बस आमी भासाभास करया. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक पयलो जागो दिया. ह्या आदव्यांत एक शिकोवंक जाय. म्हज्या सुम्या लागीं संभाशण करूंक जाय, म्हज्या सुम्या लागीं भासाभास करूंक जाय, म्हज्या सुम्या लागीं उलोवंक जाय. आज 14 वर्सां ह्या कुटुंबान देवाच्या उतराचे भरोसो दवरलो. जेन्ना देवाच्या उतराचे पातळी दवरली तांणी तांच्या जिवितांत अद्भुतां अजापां घडोवंक सुरू जाली. हांगा जेजू म्हणटा येया म्हजे सरशीन समेस्त तुमी कश्ट केलो न्हू आनी वजन वयतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितलो. विशय आज आमकां विशयाची गरज आसा. पर आमी एक स्वता आउटरीच्या वयर गेल्ले बॉम्बे. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा तर बसता आसा इतले ट्राफीक जाम गे आमी बसून थकोन गेला. जेन्ना आमचो वेळ जागो आयलो थंय देवल्या एक पटी देंवतना अब्बा म्हणा तितली पुरा आसतना आमकां लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक ट्रॅव्हलिंगा विशीं आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत कितली घडिता द्वारे आमी थकोन वचून हांव गे, कंगाल जावन हांव गे, पुरा आसतना भोगते हांव गे, आमी इरारे भोगते हांव गे. तर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सगळ्या समस्येंत ह्या सगळ्या कश्टांत ह्या सगळ्या अनवरांत जेजू मात्र आमकां आज समाधान आनी सवकासाय दिवंक शकता. त्या खातीर जेजू म्हणटा की हांव तुमकां
विषय दितालो रिणांत आज मी कष्टोन आज कांगाल जावन आज देदोस्पर जाला जावं फुरो पुता जॉयल हांव तुका आज विषय दितालो समाधान दितालो आज तुका समाधान दितालो भिया नाका हर एकला आज देवाची उतर म्हणटा म्हज्या मोगाचें देवान मनशाक असो मोग केलो की आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशाक ताणें समर्पण दिलो त्या खातीर जेजू म्हणटा सामरियेचे स्त्रीयेक वचून सामरियेचे स्त्रिये आज सकाळी तुका उदक व्हरूंक जायना सांजे जायना दनपरा कटकट्या वात्यान ह्या स्वातें उदक व्हरूंक येता आसय हांवें तुजे समस्या पळयला तुजे कश्ट हांवें पळयला तुजे भितर कितें आसा तें म्हाका कळीत आसा संवसार तुका समजोवंक शकना हांव समजोवंक शकतलो देव जावन आसा मोगाचें न्हू संवसार आमकां समजोवंक शकना संवसार दुसऱ्या दृश्टीन आमकां पळयता जावं फुरो दुसऱ्या रितीन आमकां अर्थ करून येता जावं फुरो जाल्यार तुजो आनी म्हजो लागशिलान मोग केल्लो आमच्या मोगार पडलो तो जेजू आज भो अपूर्वेर म्हणटा की तुका हांव वळखता तुका वळखता म्हज्या कोड्याच्या पिडेन कश्टोन जेजूला घेवन सायबा तुका मोन आसता ही पिडा म्हाका गुण कर म्हणल्यार तक्षण जेजू तेच्या कोड्याच्या त्या कुसल्या सांबड्याचे हात धरून म्हणटा की म्हाका मोन आसा म्हाका खुशी आसा तूं बरो आसा जेजून पळोवना ताच्या त्या सांबड्याच्या वास जाता की त्या गायांतल्यान वास जाता की ते सांबडे कुसोन पडला की त्या कुडीचे ते हात दवरलो आनी म्हाका मोन आसा म्हाका खुशी आसा तूं बरो आसा जेजूचे काळीज हे कणवळायचे त्या खातीर म्हणटा की मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत 11 ओळी 20 आनी 9 29 इकडे वाचया आमी म्हजे जून तुमच्या खांद्यार घेया आणि म्हजे लागचे शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो म्हज्या निमाणे घडये दोगा सोरा पैकी एकलो म्हणालो सायबा आमी तर पातकी तूं तो भाग्यवंत तुवें कांयच करूं नाय तूं भाग्यवंत तुज्या राजान इल्लोसो म्हजो उडास कर तक्षण जेजू म्हणालो आजूच तूं म्हज्या संगत वैकुंठांत आसलो ते सोम्याचे काळीज जावन आसा ते सोम्याचे उदारपण जावन आसा मोगाचें ह्या आदव्यांत आमी आसता आसतना आमचे सगळे समस्ये जेजू कळीत आसा तर आमची काळजां मनां नवी करया खंय आमी सांपडल्या थंयच्यान भायर येवया खंयच्या बंदकडीन आसा त्या बंदकडींतल्यान भायर येवया हाचे दिसा कित्याक 14 वर्सां ह्या कुटुंबां भुरगीं ना जाल्यार ह्या भुरग्यांक ह्या कुटुंबाचे समस्ये कळीत जाल्ले जेजून तांच्या गर्भांत ह्या भुरग्यांची देणे घाले आज तुझे आनी म्हजे समस्ये ते सोडवंदारा मुखार व्हरतले विस्वास ते जेजू मुखार दवरा बाबार्थान आज माग्या सगळ्या अस्कतकायतान उण्यापणांतावन कश्टांतावन अनवरतावन इरारेतावन तस जेजू आज आमकां सुटका आनी सोडवण लाभयतलो ताच्या मोगात ते एक रावया कित्याक मनशाकुळाच्या मोगान जेजू मनशाकुळाच्या मोगान देव सांपडल्या कारणा खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत हाडलो जेजू क्रिस्ता मारिफात जण एकल्यानी नवे जिवीत अनुभव करीचे पवित्रपण अनुभव करीचे सर्गींच्या जोडीचे म्हणून ही बापाची खुशी जावन आसा इकडे आमची दोळे दांपया ह्या गायनांत भाग घेता आसतना हांगाची लायव्ह टेस्टमनी आयकुया आनी देवाक अर्घ दिवया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊया
मोग ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हांव सुनीता बंटवळ मोडंका बतावन उलयतां आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या असऱ्यांची साक्ष दिवंक आशेतां हांव सर्वेस्पर म्हाका कितें आसात वय म्हज्या सोमयाक कांयच आसात ना सगळें साद मनशाक हांव जॉन्सन आनी आमचें बाळ साक्ष देवाचें उतर जिवें आनी कितलें पावरफुल म्हणून ब्रदर प्रकाशान दाखोवन दिलें ताणें दिल्लीं हर एक उतरां हांवें रिपीट केलें हर एका आराधनांनी रेतिऱ्यांनी भाग घेवन वावरतान मागणें केलें मात्र न्ही फाटल्या 2 वर्सां तावन आमचें गरज एक ल्हान देवतें करून घेतलें जावं टीव्हीचेर वॉट्सॅपाचेर तोंडार देवाची महिमा मात परगटली आमच्या जिवितांत अजपा वयर अजपां जालीं मात्र न्ही 14 वर्सां उपरांत देवान एक भलायकेवंत चेरक्या भुरग्याक आमच्या हाती केळयलें कितलें व्हडलें कश्ट नश्ट आकांत भिरांत आसल्यारय देवाक उलो मारल्यार तक्षणच आदाराक येवच्या म्हज्या सोमयाक जावं महिमा मान आनी होगलाप देवाचें उतर दिवन दीस आनी रात मागच्या विशिश्ट सक्तीन भरलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बेसांवांनी बरोवन दी हजारो हजार लोकांचे आत्मे परिवर्तन करून दी म्हूण मागता Praise the Lord, brother. Hallelujah. जेसूक हांव अर्गां दिवन बायंदारतान उलयतां हांव देवाक अर्गां दिवन म्हजी एक साक्ष दिवंक आशयतां म्हजें फ्लॅट विकूंक मस्त ट्राय करताली पूण आमकां समागाट ग्राहक मेळनासलो ब्रदरान दिल्ले बोर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आसल्या आनी आतां एक बरें डील जाली आनी फ्लॅट विकून गेलें जेसू काळजान हांव अर्गां दितां आनी मस्त विघ्नांत राखून व्हेल्ल्या सोर वायटांत राखून व्हेल्ल्या आमकां जेजूक काळजांत अर्गां दितां होगलाप दितां देवाचेर पातयेणी दोन मागणें केल्लें केदींच निराशी जावंक मेळना देखून अर्गां जेजू होगलाप जेजू आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वाद मागता सदां तांकां मागण्यांत उडास दवरता देव बरें करूं थँक्यू जेजस 5 भासुण्यो आमी जणेकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Lamentation chapter 3 verse 22 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळती केदींच अंत ना Psalm chapter 146 verse 8 सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता भगवल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नीतिवंताचो मोग करता Jeremiah chapter 1 verse 8 तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा Deuteronomy chapter 31 verse 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना Jeremiah chapter 1 verse 19 ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर म्हजी पयली साक जावन आसा हांव प्रेग्नेंट आसतना थायरॉयड अनकंट्रोलेबल जालें
आनी म्हज्या भुरग्याक बी थायरॉयड प्रॉब्लम येवचे चान्सीस आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. जाल्यार म्हजो भुरगो कितेंय प्रॉब्लम नासतना बरो हेल्दी जावन जल्माला. म्हजी दुसरी साक जावन आसा, म्हाका तोंडा भितर एक माउथ अल्सर जावन सुमार 2 हफ्त्या वयर जावन गेले. कांय कमी जावन नासलें. वर्ड ऑफ गॉडा द्वारे संपूर्ण थरान गूण जाले. म्हजी तिसरी साक जावन आसा, म्हजो भुरगो 18 म्हयन्याचो जाल्यारय चलनांतलो. वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करून मागताले. आतां तो बरें चलता. इतले व्हड आजाप केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी आमचे खातीर म्हागेले ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरे आशिर्वादान भरूं म्हूण मागतां. साक्स दिवंक लेट केल्याक बक्षाणे मागता. बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जावं वर्गां होबळाप मान महिमा आनी स्तुती ससनाच्या ससनाक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लाविया कारकोळ मियार तावन. हांव म्हज्यो 2 साक्षी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें म्हजे भयणीचें धूव तिसरे फावटी विजीट विजार दुबय पावल्लें. ह्या फावटी जाल्यार ताका काम मेळोवन दी म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका मागता म्हणून बसयलें आनी देवाचें उतर तांणी म्हाका धाडलें. हांव तें बरें करून रिपीट करून ताचे पासून मागून आसली. आतां ताका बरें काम फावो जालां आनी तें बरें करून थंयसर काम करून बऱ्या तरेन आसा. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हजें युट्रसाचें ऑपरेशनय बऱ्या तरेन जावचें पासून ब्रदर प्रकाशाक हांवें कॉल करून सांगलें आनी ब्रदरान म्हाका मागता म्हणून बसयलें आनी पवित्र पुस्तकांतलें देवाचें उतर तांणी म्हाका धाडलें. हांव तें बरें करून रिपीट करनासली आनी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावन हांव आतां बरी भलायकी म्हाका आसा. देखून देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणून मागता. तांच्या सगळ्या मिसां वावरांत तांकां देवाचे विस्नार आशिर्वादां मेळोवन दीत म्हणून हांव मागतां. एक घडी म्हज्या मोगाच्यान आमचे दोळे धांपया. मोगार इश्टा जेजू, आमचो चड आनी चड मोग करतलो आमचो जीव देव तूं जावन आसा. म्हजो मालगडो भाव जावन आसाय तूं. म्हजें सर्वस्व जावन आसा. हर एक घडी म्हज्या विशीं तूं कळीत आसा. सुम्या तूं म्हणटा पुता हांव तुका सांडिना आनी सोडिना. आयजाय 66 वर्स 13. जसं एक आवय जसं बापाय आपल्या भुरग्यांक बुजयता ताचे वर्त्या रितीन आज हांव तुका बुजयता. हांव तुका बुजयता म्हज्या पुता. हांव तुका बुजयता. हांव तुका सोड घालचो ना. ह्या सकाळच्या वेळार जे कितें गरजो आसा, जे कितें कश्ट आसा, उण्यापण आसा, खंयचें काम हाताक घालूंक वयते, आज घरा आज फंक्शन आसा गी, कितें आज मांडावळ तुवें चिंतला गी, ह्या सगळ्याचे सर्गेचो बाप जेजू क्रिस्ता मरिफात आशिर्वादीत करूं दी. तुमचे कश्ट, तुमचे उण्यापण, तुमची अस्कतकाय, तुमची इरारय, तुमची अडकळ्यो हे सगळे तुमकां सोड नसून सर्गीची तलाळ आशिर्वाद बेसवां तुमचे तुमच्या कुटुंबाच्या सर सान्याच्या देवन दी. आज भलायकी नातल्यांक जेजूच्या नांवाची ती भलायकी पाटी मेळोवन दी. आज कश्ट नासल्यांक जेजूस आज तांचे कश्ट परिहार करून दी. समाधानांतल्यान जेजूचें समाधान आज तांच्या काळजान प्राप्त जावं दी. आज कोण उण्यापण भोगता तसो जेजू तुमकां आज भरतीकन दिवं दी. आज तुमचे निराशपण हिराराय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सोड नसून दी. आशिर्वादा तुमच्या घरांत तुमच्या जिवितांत सदांच देवन येवं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आराम करा. जेजूच्या नांवान देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आराम करा. जैत तुमच्या स्वाधीन आसतले. जैत तुमच्या पक्षान आसतले. जेजू दिया एकामेकांक. म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक ह्या ब्रेस्तारा निमाणो ब्रेस्तार वर्सा असो कित्याक म्हणल्यार आनी 2 ब्रेस्तारांक मागणें आसचें ना. थँक्स गिवींग थर्सडे ओपन आउटरीच जावन आसा. 12 वरां 6 वरां पवित्र सक्रामेंत भायर तो विनवण्या खातीर आनी कावन्सिलींग आसतलें. 7:30 ते 7 मीस. म्हज्या मोगाच्या न्हू 7 ते 9 विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, घरचे वता ते ग्रावंडात आसतलें. येया
आणि सोम्याक अर्घ दिवया आणि ताची दैवीक सगत आम्ही जाणकले अनुभव करूया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आम्ही जाणकले ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां. म्हज्या एकावंटांत 25,000 रुपये हांवें बाय मिस्टेक अननोन एकावंटाक ट्रान्स्फर केले आनी म्हज्या एकावंटाक ते रिफंड येवंक नासले. मस्त टेन्शनार हांव आसली आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ते हांव रिपीट करनासली. आनी विथीन विकांत म्हजे पयशे ते म्हज्या एकावंटाक फाटीं आयले. देवान म्हज्या जिवितांत केले त्या व्हडल्या उपकारा खातीर हांव ताका अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी हांव बरें मागतां आनी तशेंच तांचे देवदाराळ आशिर्वादां घालून दी म्हणून मागतां. अर्गां तुका सोमया जेसू, वगळाप तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू, वंदन तुका सोमया जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मायरा उलयतां युकेतान. म्हाका लंडनाक वचपाची खूब खोशी आहली पूण म्हजें जायन आहलें. 3 फावटी म्हजी विजा रिजेक्ट जाली. चवथे फावटी म्हाका कोणें ब्रादरीचो नंबर दिलो हांवें ब्रादरीक मॅसेज केली. म्हाका ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट कोत्तूच लागलें आनी म्हजी विजा अप्रूव जावन हांव आयज लंडनाक आहा. तशेंच म्हजें विजा एक्सटेंड करूंक जाल्ली तें म्हजें काम जालां म्हणून हांव जेजूक आर्गां दितां. तिसरी टेस्टमनी म्हणल्यार म्हजें चेडूं प्रेग्नंट आहलें आनी व्हेरी क्रिटिकल कंडिशन आहलें. हांवें ब्रादरीक मॅसेज घाली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें रिपीट कोत्तूच लागलें आनी म्हजें चेडूं 6 म्हयन्यार सुटोन आयज नातूय म्हजो बरो आहा आनी चेडूय म्हजें बरें आहा. बरे भाशेन तीं घरा पावल्या म्हणून हांव जेजूक आर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक्यू फादर. आनी ब्रदर प्रकाशाचे आनी ताचे टिमीचेर भरपूर आशिर्वाद घाल आनी अदीक आनी अदीक तांकां कृपा दी म्हणून मागणें करून जेजूक आर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. पयलें हांव देवाक आर्गां दितां. म्हजें नांव लिल्ली. बँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजे पुताचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत दुबयक काम सोदूंक गेलो. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांय सकाळीं सांजेर मागतां आसलें. काल ताका बरे कंपनींत काम मेळ्ळें आनी देवान म्हाका म्हज्या जिवितांत मस्त उपकार केला. धन्य देवाक हांव आर्गां भेटयतां आनी मरी मायेकी आर्गां भेटयतां. सितांव तुका सोमया, महिमा तुका सोमया. हालेलुया हालेलुया. आमच्या उपकार आमकां मेळिल्ल्या आमकां आमचे बसून मागुल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव थँक्स म्हणटां आनी तांचेर दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हणून हांव मागतां. थँक्यू. I would like to give a testimony. My father, Mr. Jacob Lobo, was hospitalized on 19 September. His diabetes increased and he went in diabetic coma. We, all the family members and relatives, were praying for him. I sent a request to Brother Prakash and his team and they gave me some Bible verses. I continuously prayed and a miracle happened. On 24th September morning, my dad opened his eyes and by the grace of God, on 8th of October, he got discharged. And we all thank each and every one for continuously praying for him. Sorry for the delay of sending our testimony. We thank you, Jesus. Love you, Jesus.